नमस्कार. हांव रोहित भांडये आणि आज आमच्या गोवा दूरदर्शनाच्या खाशेल्या कार्यक्रमात तुमचं सगळ्यांचं स्वागत असा. आज आमच्या मदीं आसा एक गोंयचे नामनेचे लेखक डॉक्टर प्रकाश पारयेकर. तांकां साहित्य अकादमी अवॉर्ड पुरस्कार फावो जाला. एकदां न्हय, दोनदां फावो जाला. सो एक तांचें व्हडलें नांव आसा कोंकणी साहित्यात. सर प्रकाश बाब, तुमचं आमच्या कार्यक्रमात स्वागत आसा. नमस्कार. सर प्रकाश बाब, म्हाका एक सांगात, तुमकां तुमचें हालींच एक नवीन पुस्तक आयलां, द बिटर फ्रूट. सो तांचे बद्दल तुमी कितें सांगूं शकतात? म्हणजे म्हाका दिसता एक थोडेच म्हयन्या पयलीं आयला आसतलो. हय, तें पुस्तक म्हणल्यार वर्सल कथा संग्रह जो म्हजो प्रकाशीत जालो आनी ताका साहित्य अकादमी अवॉर्ड मेळ्ळो. तातूंतल्यो 12 कथा आमच्या विद्या पै जी कोलकाताची आसा तांणी ट्रान्सलेट केल्यो इंग्लिशींतल्यान. आनी दुसरी एक आनी म्हत्वाची कथा जाचेर फिल्म जाल्या आमचें काजरो म्हणून, ती स्टोरी जी आसा बिटर फ्रूट ट्री म्हणून तेजी ट्रान्सलेट केली आनी पुस्तकाक नांव दिलें द बिटर फ्रूट ट्री एंड अदर शॉर्ट स्टोरीज. सो बिटर फ्रूट ट्री म्हणजे हाजो एक्झॅक्टली तुमी सांगूं शकता? म्हणजे एक्झॅक्टली कितें आसा तें पुस्तकांत? तेजो फिल्म जालां म्हणटा तुमी, इफीक दाखयल्ले, अंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव गोंयांत जाता ताचेर दाखयलां. सो एक व्हडली गजाल ती तुमचे खातीर सुद्दां. आनी म्हणजे आमकां आमच्या दर्शकांक जाणून घेवपाक जाय, म्हणजे तातूंत कितें कितें आसा तें एक्झॅक्टली. ती कथा जी आसा ती फिल्मा खातीर बरयल्ली कथा, कोंकणींतल्यान आसा. आनी तुमकां खबर आसतलें की हें फिल्म जें आसा तें अनकट फिल्म. म्हणजे अनकट म्हटल्यार एकदां कॅमेरा लायला तो काडलो ना, अशे तरेचें फिल्म आसा. आनी आमचो राजेश पेडणेकर गोंयचो प्रोड्युसर, ताणें तें प्रोड्यूस केल्लें आसा. आनी डायरेक्टर आसा आमचो नितीन भास्कर फ्रॉम पुणे. हे फिल्म जें आसा तें एका खूब म्हत्वाच्या एका घटनेचेर, स्टोरीचेर आदारीत आसा. तुमकां खबर आसतलो आमचे कडेन हरिजन समाज आसा आनी हरिजन समाजान जो तरेन ताका ह्या आमच्या क्लास कॉन्फ्लिक्ट जो आसा, म्हणजे ज्या तरेन त्या समाजाक आमी ट्रिटमेंट दितात, ज्या तरेन त्या समाजा कडेन बाकीचो वयलो समाज, उच्चवर्गीय समाज वागता, तें तातूंत सांगपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. आनी हें फिल्म जें आसा तें भारतांत इंटरनॅशनल 10 इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलांनी तें स्क्रिनींग जाल्लें आसा. तशेंच तें इफिकूय ह्या गोंयांत जाल्लें इफिकूय तें आमी स्क्रिनींग केल्लें. आनी तुमकां खूब म्हत्वाची गजाल म्हटल्यार कोंकणी खातीर आसा, कारण ह्या फिल्माक 67 नॅशनल फिल्म अवॉर्ड, एक बेस्ट रिजनल फिल्म म्हणून तांकां फावो जाल्लें आसा. अरे वा, खूब मोठी अभिनंदाची गजाल ती. म्हळ्यार रिस्पॉन्स कसो आशिल्लो फिल्माक? म्हळ्यार खूब बरो आशिल्लो, म्हळ्यार इफिकूच न्हय पण उरिल्ले तुमी? खूब बरो आशिल्लो. म्हाका याद जाता की जेन्ना आमी हे फिल्म मामी इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल मुंबयक स्क्रिनींग जालें, त्या वेळाचेर इतलो आमकां रिस्पॉन्स मेळ्ळो. कारण रिस्पॉन्स कसो कळटा, लोक फिल्म स्क्रिनींग जाल्या उपरांत अशे प्रश्न विचारतात, डायरेक्टराक विचारतात, प्रोड्युसराक विचारतात, वा मागीर एक्टरांक विचारतात, तशे लेखकाक प्रश्न विचारतात. अशे अनेक आमकां बरे बरे अनुभव आयिल्ले आसा. जेन्ना आमी हांगसर गोंयांत स्क्रिनींग फिल्म स्क्रिनींग जालें त्या वेळारूय अशे अनेक प्रश्न विचारले त्या स्टोरी संदर्भात. आनी खूब म्हत्वाची गजाल म्हणल्यार जेन्ना हे फिल्म हांगा दाखयलें, म्हणजे अशोका थिएटरान दाखयलें, त्या वेळार पासून कितल्याशाच लोकांनी त्या फिल्म वचून पळयलें, ताचो आस्वाद घेतिल्लो आसा. ओके. सो आनीक तुमकां साहित्य अकादमी अवॉर्ड मेळ्ळा तो 2023 न्हय, आनी तातूंत वत्सल तुमचें एक नांवाचें एक पुस्तक, शॉर्ट स्टोरी कलेक्शन, ताजेर अवॉर्ड मेळ्ळा. सो ताजे बद्दल सांगा तुमी मातशें थोडें. त्या कथेन, कथा संग्रहान म्हाज्यो 20 कथा आसा. तुमकां खबर आसतलें हांव सत्तरी तालुक्यांतलो, आनी तो वाठार जो आसा, सत्तरी वाठार जो आसा, तो न्हंयांनी म्हण वा त्या गांवांनी वसिल्लो आसा. आनी खूब म्हत्वाचें म्हणल्यार ते रान आसात, म्हादय अभयारण्य आसात. आनी तुमकां खबर आसतलें ते मोर दॅन 33 गांव हे रानान वसल्यात, म्हणजे अभयारण्यान आसा. आनी अशें गांवांत म्हणजे ग्रामीण जिवन जें आसा, हें ग्रामीण जिवन त्या रानांतलें ग्रामीण जिवन आसा, वा त्या वाठारांतलें ग्रामीण आसा. आनी त्या वाठारांतली, सत्तरी वाठारांतली एक स्वताची अशी एक वळख आसा, स्वताची अशी एक तांचें सोशल स्ट्रक्चर आसा, स्वताची अशी एक ग्रामीण वेवस्था आसा. लक्षांत आयलें तुमच्या? म्हणटकच ती ग्रामीण वेवस्था जी आसा आनी थंयचे कबाड कश्ट करपी लोक जे आसा, थंयचे ग्रामीण जिवन जगपी लोक आसा, तांच्या आदाराचेर त्यो कथा आसात. तुमी देखीक हांव सांगता, एक जानी कथा आसा, तर थंयच्या धनगर समाजाचेर आसा. जानी म्हटल्यार जी गाय देवाक ओंपता ताचे संदर्भान आसा. एक कथा आसा चंद्रकोर, ताका म्हाका पयलो 2003 राष्ट्रीय पुरस्कार कथा अवॉर्ड म्हणून त्यांनी दवरली. तो वानर मारे जे आसा, ताका आमी मंकी किलर्स म्हणटात, ताचेर ती आदारीत आसा. मागीर तुमकां एक खूब म्हत्वाची कथा आसा देखीक उदांचेर, उदां मारून ऑटस म्हणटा आमी तेजे ती मारून ताका वोस काडटा तेजे. म्हणजे ते एक भटकी जमात ती, ते येवन थंय वोस काडटाले, ताजे संदर्भांतली कथा आसा.
मोनेळ कथा आसा, आं. अश्यो अनेक कथा, मागीर आमची महाबळी कथा आसा. अश्यो अनेक कथा ज्यो आसा ते ग्रामीण जिवनाचे एक तेंचे पडबिंब जे आसा, ग्रामीण जिवनाची सुखदुख्ख आसा वा त्या वर्ग संघर्श आसा, जातीय तेंची वेवस्था आसा. आनी जे नांव दिलां हांवें कथा संग्रहाक तेजें वर्सल आसा. ही वर्सल कथा परत एकदा हरिजन समाजाचेर आदारीत आसा. वर्सल म्हटल्यार वाजोवणे घालतात आमी, आं. म्हणजे एक फॅमिली जी आसा ती वर्सभर वाजयतात आनी हांव वाजयतकच मागीर दुसरो वाजयता. ती हांव वाजयतकच दुसरो जो वता ताका वर्सल म्हणटात. आनी वर्सल म्हणल्यार कितें की ज्या वर्सा तूं वाजयता त्या वर्सा त्या घरान नाल्ल येता, पयसो येता, तांदूळ येता, म्हणजे आनंदाचो दीस आसता तो. पूण अशें आसतना लेगीत तातूंतलो एक कॅरेक्टर आसा, मदो म्हणटा तो म्हणटा आमी वर्सल वाजया नाका कारण बापूय मेल्लो आसता आनी दादल्यांनूच ती म्हणे वाजोवपाचें आसता. अशे तरेन हो संघर्श आसा पळय न्ही, तो आंतरीक संघर्श ह्या कथेंतल्यान हांवें मांडिल्लो आसा. अनेक कथा आसात. अभयारण्य कथा आसा भितर. ओके. अभयारण्य ही कथा तुमकां खबर आसतली की 1999 वर्सा जे अभयारण्य डिक्लेअर जालें आं. तेच्या उपरांत लोकांक खबर ना अभयारण्य म्हणल्यार कितें तें. आनी प्रश्न निर्माण जालो की ते लोकांक जे रावपी लोक आसात ल्हान देखीक कडवळ म्हणून गांव आसा ते एकूच घर आसा, एक घराचो एक गांव, तेचें देवूळ आसा, मागीर ते शेत आसा. म्हणजे जेन्ना हें जाल्या उपरांत डिक्लेअर जाल्या उपरांत जेन्ना थंय गर्द गेले, फॉरेस्ट ऑफिसर आनी तुमकां उठपा जाय आतां, तुमी वचून दुसरे कडेन तुमकां आमी जमीन दितले, घर दितले. म्हणटा तेन्ना कित्याक लागून हांव उठो हांव कित्याक लागून हें गांव म्हजो सोडून वचूं, कित्याक लागून हें देवूळ म्हजें सोडून वचूं, कित्याक लागून हें शेत म्हजें सोडून वचूं. कारण कित्याक हो संघर्श आसा. तो म्हणटा कितें की तुजे खऱ्यांनीच तुजी जमीन म्हाका तुजो हें दाखय, कागदपत्र. त्या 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 घराण्यान केन्ना ते सर्वेस थंय पावलेच ना, सर्वे थंय केलीच ना. हो जो संघर्श आसा, मुळावो संघर्श, हो संघर्श ह्या खुबश्या कथांनी हांवें मांडिल्लो आसा. सो तुमी म्हटलें की आतां वेगवेगळ्यो कथा आसा, ग्रामीण भागाच्यो कथा आसा, चड करून तुमी सांगलें हरिजन समाजाच्यो कथा आसा. म्हाका एक सांगात, तुमकां कितलो वेळ लागलो हें पुस्तक बरोवपाक? म्हळ्यार 20 कथा बरोवपाक म्हळ्यार बरो टायम लागलो आसतलो न्हय तुमी बरोवपाक? टायम म्हटलं की हांव फाटलीं सादारण 3 दशकां कथा बरयतां. हां. म्हाजे विद्यार्थी दशे साकून हांव कथा बरयतां. तशें पळोवपाक गेल्यार हांव कमी बरयतात पूण बरें बरोवपाचो प्रयत्न सदांच म्हाजो आसा. लक्षांत आयलें तुमकां. म्हणटकच ह्यो फाटल्या 3 दशकांतल्यो कथा. 3 दशकांतले. पूण तशें पळोवपाक गेल्यार म्हाका तर म्हाजो मदीं प्रयत्न केल्लो हांवें पुस्तक प्रकाशीत करपा लागून, म्हणून कांय कारणां लागून तें पुस्तक उरलें. म्हाका सदांच दिसता की म्हाजो कथा संग्रह पयलो येता तो बरो येवपाक जाय, बऱ्यो कथा तातूंत संकलीत जाल्ल्यो आसपाक जाय. ह्या नदरेंतल्यान थोडोसो ताका वेळ जालो आनी तो मागीर प्रकाशीत जालो 22 आनी 23 ताका म्हणजे साहित्य अकादेमीचो इनाम फावो जालें. आनी तुमकां पण दिशिल्लें केन्ना प्रकाशीत जाल्लें तेन्ना पुस्तक की तुमकां साहित्य अकादमी पुरस्कार फावो जातलो? साहित्य अकादमी पुरस्कार जावप म्हळ्यार फावो जावप म्हळ्यार मोठी गजाल साहित्य क्षेत्रांत. ना, म्हाका हें नाशिल्लें, म्हणजे म्हाका तो साहित्य अकादमीन त्या पुस्तकाक मेळटलो म्हणून खबर नाशिल्लें. कारण 30-35 वर्सां हांव 40 वर्सां बरयता हांव. तेज्या पयलींची पुस्तक म्हाजें दवळणें आसा, 2005 आयिल्लें. तेज्या उपरांत म्हाजो दुसरें पुस्तक आयलें तें म्हणल्यार इगडी बिगडी तिगडीत हा, ताका 2010 साहित्य अकादमी अवॉर्ड मेळ्ळो. मागीर 2013 आमच्या आमी हो कविता संग्रह आयलो. 2011 एक म्हत्वाचें पुस्तक म्हणजे म्हादय काळजांतल्यान कागदार. आनी अशीं पुस्तकां आयिल्लीं, 4-5 पुस्तकां आयिल्लीं. ते कारभारी कोंकणी पुस्तक आसा, मदीं आमी सगळ्यांनी संयुक्त रितीन बरयल्लें. पूण म्हाका दिसूंक नासलें की हांव हो कथा संग्रह आयल्या उपरांत ताका साहित्य अकादमी पुरस्कार. पूण एक गजाल हांव तुमकां सांगपाक जाय की म्हज्यो ज्यो हांवें कथा ज्यो बरयल्यात, ज्यो संकलीत जावन वर्सलान, पूण तेज्या पयलीं त्यो कथा इतर भारतीय भासांनी ट्रान्सलेट जाल्ल्यो. इंग्लिशीन ट्रान्सलेट जाल्ल्यो, 10-12 कथा इंग्लिशीन जाल्यो, हिंदीन 6-7 कथा ट्रान्सलेट जाल्यो. साहित्य अकादमी अवॉर्ड मेळच्या पयलीं मेळचे पयलीं. तेज्या उपरांत काश्मीरीन कथा भाशेन त्यो ट्रान्सलेट जाल्ल्यो, मलयाळम भाशेन जाल्ल्यो, कन्नड भाशेन जाल्ल्यो, मराठीन जाल्ल्यो. ओके. अश्यो अन्य भारतीय भाशांत त्यो जाल्ल्यो. आनी खूब म्हत्वाचें म्हटल्यार साहित्य अकादमी म्हाका मेळच्या पयलीं डॉक्टर गीता शणै जी आसा ताणें म्हज्यो 15 कथा ट्रान्सलेट करून कन्नडान कोइंबतूर प्राधिकारा जो आसा बंगळुरूचे त्या प्रकाशन संस्थेन त्यो काडिल्ल्यो. हाचो अर्थ असो की म्हजी कथा कोंकणी वाचकांक पलीकडे गेली, म्हणजे अक्रॉस बॉर्डर गेल्ली. बरोबर. पोर्तुगीजान एक कथा गेल्या, पोर्तुगीज भाशेन कथा. म्हणटकच ह्यो कथा सगळ्याक पाविल्ल्यो त्यो. म्हाका दिसता साहित्य अकादमीन ताचो विचार केला आसपाक जाय, म्हज्या कथेच्या दर्ज्याचो आसूं येत वा कथा ज्या पद्दतीन वेगळ्या भासांनी केल्ल्या कारणान आनी त्यो कथा त्या कथा संग्रहान आशिल्ल्या कारणान घडये तेंच्यांनी म्हाजो विचार केला. खुबशे भाशांनी ट्रान्सलेट जाल्या ती कथा. सो म्हळ्यार अक्रॉस इंडिया गेल्या, भायर फॉरेनाक सुद्दां गेल्या पोर्तुगीज.
सो तुमकां असो फिडबॅक बी मेळ्ळा लोकांचो शॉर्ट स्टोरीज तुमी बरयल्या ताजे बद्दल की तांचो रिस्पॉन्स बीन? म्हाका एक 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 एग्जांपल तुमकां सांगता. कारण म्हजी एक कथा उदक म्हूण आसा, जी उदक कथा मलयाळमांत ट्रान्सलेट जाल्ली आनी मातृभुमी म्हणून एक खूब म्हत्वाचें मॅगझीन मलयाळमांत चलता. आनी म्हाज्या वाचनान आनी म्हाज्या आयकुवान आसा की ते 50,000 तेजें सबस्क्रिप्शन आसा. तातूंत कथा प्रकाशीत जाल्या उपरांत म्हाका 30-35 फोन आयले, अरे वा. त्या लोकांचे फोन आयले. ओके, मलयाळम आतां केरळचे. ते इतलो रिस्पॉन्स बरो दितात. हय, एक बरी जर कथा आवडली ना जाल्यार ते दाद दितात जे आसता पळय न्ही. आमचे कडेन तशे दाद दिवंक दाद जायना. दिता, बरोबर. एखादो वाचक तुका फोन करून जाल्यार चीट बरोवन मेळ्ळी. तेंच्यांनी म्हाका 30-35 फोन आयले आनी एकान तर म्हाजे कडेन एक कथा मागून घेतली की हांव त्या कथेचेर फिल्म करता म्हणून. ओके. धाडूनय बी दिलें पण ते कितें जालें कळूंक ना. पूण अशे तरेन दाद दिवपी आसा. हो खूब म्हत्वाचें म्हणल्यार ज्यो इंग्लिशीन कथा गेल्यो, हो, बऱ्यांतले बरे इंटेलिजंट कथा ज्यो गेल्या पळय न्ही, तातूंत पासून खूब बरो प्रतिसाद इंग्लीश रायटरा कडल्यान एडिटरा कडल्यान मेळटा. बिटर फूट टी एंड अदर शॉर्ट स्टोरीज म्हणून जें पुस्तक आसा, खूब म्हत्वाचें गजाल म्हळ्यार सादारण 9 ते 10 अशा म्हत्वाच्या मॅगझिनांनी ताचेर बूक रिव्यू येयल्यात. बरें दिसता की लोक वाचतात आनी ताका प्रतिसाद दितात. म्हजो अशें सांगणें की जें बरें साहित्य आसा तेज्या संदर्भान वाचक आसता. वाचक आसा, आस्वादक असतात, समीक्षक असतात, ते निश्चितूच ताचे संदर्भान बरयतात. पयलीं सुद्दां साहित्य अकादमी अवॉर्ड फावो जाला. तुमचो पुस्तक आयलें इगडी बिगडी तिगडी थंय. ते बाल चिल्ड्रन्स पुस्तक आशिल्लें भुरग्यां खातीर. सो तांच्या संदर्भात तुमी सांगूं शकतात मी ते पुस्तक कसलें आशिल्लें आनी ते कित्या पुस्तक आसलें ते बेजिकली चिल्ड्रन्स ड्रामास, म्हणजे भुरग्यां खातीर बालनाट्य. ते त्या वेळाचेर कोंकणी अकादमी जी एक स्कीम आशिल्ली त्या वेळाचेर म्हाजे कडेन तशें बरोवन घेतले. प्रमोद महाडेश्वर म्हणून आमचो एक बरो डायरेक्टर आशिल्लो. ओके. आनी ताजे प्रयोग त्या वेळाचेर 17 प्रयोग जाल्ले ऑल ओव्हर गोवा. आनी ते मागीर कोंकणी अकादमीच ताजे पुस्तक रुपान ते प्रकाशीत केले. आनी मागीर त्या पुस्तकाक साहित्य अकादमी अवॉर्ड, पयलो साहित्य अकादमी बाल साहित्य मेळ्ळो. कारण त्याच वर्सा मागीर साहित्य अकादमी अवॉर्ड डिक्लेअर जाल्ले बाल साहित्याक. ओके. ताका तो बाल साहित्याचो पयलो साहित्य अकादमी पुरस्कार मेळ्ळो. आनी तुमकां खूब म्हत्वाचें सांगता की हें पुस्तक आयजचे घडकेक हिंदीन ट्रान्सलेट जावन प्रकाशीत जाला. भोवन आमचो कुलकर्णी आसा, ताणें तें ट्रान्सलेट हिंदीन केलां. स्वता विद्या पै हेणें इंग्लिशीन केलां आनी तें प्रकाशीत जालां. ओके. आनी मराठीनूय जालां आनी आतां गुजरातीन तेजें ट्रान्सलेशन चलता. अरे वा. म्हणटकीच हे 2-4 भाशांनी गेलां, म्हणजे कोंकणी सोडून 4 भाशेन तें आतां पुस्तक पावलां. म्हणून तुमकां बरेंच आसा न्ही, तरेतरेच्या भाशांनी, एकूच भाशान न्हय. इंग्लीश म्हणा, तुमी मलयाळम म्हणलें, कन्नड, मराठी, कश्मीरी. सो इतले पावले म्हणटकूच लायक तुमच्या खातीर एक मोठी अभिमानाची गोष्ट म्हाका एज अ रायटर. म्हाका म्हणजे परस आमच्या कोंकणी खातीर अभिमान. कोंकणी खातीर. तुम्ही पळयलें कोंकणी भास ही रायझींग अशी भास, ल्हान भास जरी आसतना ती बाकीच्या भारतीय भासाचे तोडीन आमचे रायटर्स बरयतात. हय. आमचे खूब कथा तुमी पळयतले. दाभाई मौजाची कार्मेलीन कादंबरी 12-13 भाशांनी ट्रान्सलेट जाली. सैलाच्यो कितल्योश्यो सगळ्योच चडश्यो कादंबरी मराठी, हिंदी, कन्नड, मलयाळम, तेलुगू, इंग्लीश ह्या भासांनी प्रकाशीत जाल्ले आसा. ओके. अच्छेव सारकी कादंबरी ऑक्सफर्ड प्रेसान प्रकाशीत केला. म्हणजे कोण ना कोण तुजी दखल घेतात. जें साहित्य बरें आसा तें साहित्य आयज ना फाल्यां कोण ना कोण इंग्लिशीन ट्रान्सलेट करतलो, कोण ना कोण हिंदीन ट्रान्सलेट करतलो, कोण ना कोण कन्नडान ट्रान्सलेट करता. आनी लेखक अशे आपल्या साहित्याच्या माध्यमांतल्यान ट्रॅव्हल करतात. आनी एक सांगा तुमी, एक तुमचें एक म्हत्वाचें पुस्तक येयलें म्हादयचे बद्दल 2011. हय. म्हादयचो विशय गोंयांत खूब गाजता. सो ताजे बद्दल आमकां सांगूं शकतात ते पुस्तकाचे म्हायती? त्या पुस्तकाची निर्मितीच अशी एक चमत्कारीक कशी आसा. तुमकां खबर आसतलें म्हादय अभियान जें आसा, म्हादय बचाव अभियान, जाची आमची निर्मला सावंत जी अध्यक्ष आसा, त्या म्हादय अभियानान हांव काम करतालो. ओके. आनी त्या अनुशंगान आमी म्हादयची चळवळीच्या निमतान जे सिरेचो वखरा डॅमचे बांदतात आनी आतां एक डायवर्ट केल्ले आसात. म्हणजे त्या नदरेंतल्यान आमी रानान वयताले, पळयताले. राजेंद्र केरकर धर, बाकीचे आसा आमचे कडेन, प्रजल सागर नदे आसा, आमचो नंबर कामत, डॉक्टर ननू कामत, बाकीचे अन्य सगळे. तर आमी थंय वयताले, थंय अभ्यास करताले. आनी दुसरी गजाल, एक खूब म्हत्वाची गजाल घडली ती सांगपाक जाय की कोंकणी भाशा मंडळान म्हादयचो विशय घेतिल्लो, तरणाट्यांक चॅनलायज केल्ले. आनी त्या संदर्भान म्हादय म्हणून घोशणाय जाताल्यो. आनी एक वर्सा ह्या हांगसर वाळपय हांगसर म्हादय ज्योत तेंच्यांनी काडली. म्हादय ज्योत म्हणजे म्हादयची जनजागृती करपा संदर्भान तेंच्यांनी स्कुलान वचपाचें, कॉलेजीन वचपाचें आनी तरणाट्यां भितर जागृताय करपाची. त्या अनुशंगान हांव बरोवपाक सुरवात केली आनी म्हादयच्या तडींनी भोंवपाक लागलो. गांजयेच्यान हांवें सुरू केली आनी तडींनी भोंवता
मागीर हांव सोर्सा मेरेन पावपाचो प्रयत्न केलो. सोर्स म्हटल्यार जंय जंय बादेवाचो उगम आसा, देगांव म्हणटात. हय ओके, गवाळी एक उगम आसा, तीर्थाची न्हंय म्हणटा तेका. हे सगळें जें आसा, आनी तुमकां खबर आसतलें की फाटलीं 27 वर्सां हांव आतां 27 ट्रॅक जालो. 27 वर्सां ज्ञानसागर कला संघ तार सत्तरी ह्या वतीन हांव ट्रॅक ऑर्गनायज करता. आनी तेज्या अनुशंगान हें बरयत रावलो, आर्टिकल्स पब्लीश करीत रावलो हांव. आनी त्या वेळाचे सोनापरान्त जो आशिल्लो मडगांव, आनी तेजे चीफ एडिटर आशिल्ले आमचे उदय भेंब्रे, ताका वचून मेळ्ळें, सर म्हटलें म्हाका म्हादेच्या संदर्भांत बरोवपा जाय आनी म्हाका सदर बरोवपा जाय. म्हणलें बरे भशेन. आनी म्हादय बाये ह्या सदरा अंतर्गत 50 आर्टिकल्स बरयले. आनी ते 50 आर्टिकल म्हाजे कडेन पडूनच आसले. पण नंदकुमार कामत म्हणलें हे पुस्तक रुपान येवपाक जाय, त्या अनुशंगान प्रयत्न कर. आनीच आर्ट एंड कल्चरान तें पुस्तक म्हाजें छापलें. त्या वेळाचे आमचे डायरेक्टर आशिल्ले प्रसाद लोलयेकर सर, ते तशें पुस्तक प्रकाशिल्लें. पूण त्या पुस्तकान हांवें म्हादय वेलींतले दोंगर, म्हादय वेलींच्यो उपन्हंयो, म्हादय वेलींतले हे आसात घसघशे म्हणटा ते वॉटरफॉल्स आसात, त्या वॉटरफॉल्स त्या संदर्भान तेंची थळां आसा, त्या संदर्भाची फ्लोरा एंड फावना आसा, वनस्पती खूब, म्हणजे जें जें कितें आसा, म्हादयच्यो कोणी आसा, म्हादयची नुस्तीं आसा, ह्या सगळ्या संदर्भान हांवें तें पुस्तक 450 पानांचें जातून फोटोज बी घातिल्ले आसा. आनी म्हादयच्या पूर्ण तडीवेले सगळीं थळां जी आसा ती घातिल्ली आसा विथ प्लॅन हें करून हांवें. मग त्या अनुशंगान एक प्रयत्न म्हाजो त्या वेळाचेर की म्हादय हांव म्हादयच्या संदर्भान हांव बरयतलो म्हणून. आनी तें म्हाका दिसता तें पुस्तक जालें. आनी म्हादय काळजांतल्यान काळजांत अवतरली. आनीक म्हळ्यार तुमकां खुबशे पुरस्कार फावो जाल्या. म्हळ्यार साहित्य अकादमी जालेच, मागीर युवा पुरस्कार म्हणा, नाजाल्यार बेस्ट टिचर्स अवॉर्ड म्हणा, इवन तुमचे उपराष्ट्रपती डॉक्टर व्यंकय्या नायडू तांचे कडेन सुद्दां तुमचें फेलिसिटेशन जालां. सो तांचे बद्दल अनुभव सांगूंक शकता तुमचे? म्हाका पयलो पुरस्कार जो मेळ्ळो म्हणजे कथा पुरस्कार, चंद्रकोर कथा जी आसा ती त्या कथा एन्थॉलॉजीन ती आयिल्ली आसा. द वर्ल्ड बेस्ट स्टोरीज म्हणून तातूंतल्यान तो म्हाका त्या वेळाचेर पुरस्कार मेळ्ळो, दिल्लीचो तो पुरस्कार म्हजो पयलो आसा. ओके. कृष्णा सोपती जी मागीर तांकां ज्ञानपीठ अवॉर्ड मेळिल्लो ते हिंदीची रायटर, तेजे हस्ते हांवें तो घेतिल्ले आसा दिल्ली. आनी ताजे उपरांत म्हाजे दवळणे म्हणून पुस्तक आयलें, ताका त्या एकंदर त्या पुस्तकाक 5 अवॉर्ड मेळ्ळे. आनी तें पयलें पुस्तक? तें पयलें म्हणजे 2005 तें पयलें पुस्तक जे निबंधाचें आसा. तेजे उपरांत तें 2010 जें पुस्तक आयलें इगडी विगडी, ताका तर साहित्य अकादमीचो बाल साहित्य अवॉर्ड. मदीं कविता संग्रह ताका अवॉर्ड्स मेळ्ळो. पूण जे आतां उलयले ज्या पुस्तकाच्या संदर्भात आमी म्हादय काळजांतल्यान, ताका दोन अवॉर्ड्स मेळ्ळे. कोंकणी अकादमीचो अवॉर्ड मेळिल्लो आसा. तशेंच गुंडू सीताराम आमोणकर ह्या यादस्तीक ताजो पुरस्कार मेळिल्लो. आनी परस आनी एक म्हत्वाचो म्हणल्यार जोस परेरा ताजो एक पुरस्कार ताका फावो जाल्लो. अशे अनेक पुरस्कार वेगवेगळ्या पुस्तकांक मेळ्ळा. म्हणटकीच जेन्ना जर तूं बरें बरयता, कोण तरी ताजी दखल घेता, कोण तरी तेजे पुरस्कार खातीर ताका नॉमिनेट करता. जनगंगा पुरस्कार आसूं, मागीर के बिर्ला हेजो मणिपालचो पुरस्कार आसूं, वा मागीर खूब एक म्हत्वाचो पुरस्कार बाबू वरकर युवा साहित्य पुरस्कार मुंबयचो पुरस्कार आसूं, भाऊराव देवरस पुरस्कार हांगातलो आसूं, आमचो लखनौचो आसूं, तो म्हाका मेळिल्लो आसा. पूण अनेक पुरस्कार आनी म्हणजे म्हज्यातल्या लेखकाक म्हणटा हांव सन्मानीत केला. म्हणटकीच त्या अनुशंगान अशे पुरस्कार मेळटा, दितात आपोवन हाडून, तेन्ना एक जबाबदारी वाडटा लेखकाची. तूं बरें बरोवपाक जाय, जें कितें तुज्या हातांतल्यान बरोवन जाता तें बरें आसपा जाय, तें दर्जेदार आसपा जाय, वाचनीय आसपा जाय, आनी तें शासनाचें आसपा जाय. म्हणजे आयज तुवें बरयलें, फाल्यां तें आउटडेटेड जालें आसा. बरोबर. तें क्लासिकल पावण्या वयलें कितें तरी आमी बरोवपाचो आमी प्रयत्न करता. आनी हे कोंकणीन जर आमी अशें जर बरोवपाक लागल्यार निश्चितूच कोंकणी भाशा फाटीं उरची ना, सदांच फुडें वतली. हय, बरोबर. निश्चितच. तुमकां बेस्ट टिचर्स अवॉर्ड मेळ्ळा, तो म्हाका दिसता एक पोरू मेळ्ळा आसतलो न्हय? हय, गेल्या वर्सा. तर ताजे बद्दल सांगा. खरें म्हणल्यार तो पुरस्कार स्विकारताना म्हाका खूब आनंद जालो. कारण माधवी सरदेसाय सारके म्हजी टिचर, तिच्या नांवान तो पुरस्कार कोंकणी भाशा मंडळान दिलो. आनी म्हाका गेल्या वर्सा हांव तुमकां खबर आसा फाटली 1999 साकून गोंय विद्यापिठांत शिकयता. ओके. तेच्या पयलीं 4 वर्सां पडवळेकर विद्यालयान, उच्च माध्यमीक विद्यालयान शिकयतालो. आनी एक वर्स हांव खांडोळा कॉलेजीन आनी सांकळे कॉलेजीन शिकयलो. म्हणजे सादारण फाटल्या 26-27 वर्सांचो प्रवास म्हाजो एज अ टिचर म्हणून. म्हाका दिसता त्या म्हज्यातल्या टिचराक तेंच्यांनी तो पुरस्कार दिवन ताका सन्मानीत केलो. ओके. अच्छा. आनी एक तुमचें एक म्हळ्यार युनीक पुस्तक म्हळ्यार आमची माय, आमी कविता कविता संग्रह, आमची आमी कविता संग्रह.
मग तुम्ही आता लेखक पण आता मध्ये कविता सुद्धा बरोबर दोन्ही कसे जमतात तुमच्याकडे? ना ना ॲक्च्युली खरं म्हणजे कवितेने जावं माझी सुरवात झाली. ओके. कवितेने सुरवात केली. सुरवातीक हांव कविताच बरयतालो हां. आनी प्रकाशीत करतालो खंय खंय. आनी ह्यो ज्यो कविता बरयल्ल्यो आशिल्ल्यो म्हाजे कडेन ओके. फाटली कितलीश्यो म्हणजे विद्यार्थी तशी साकून हांव कविता बरयता. कथा तर हांवें सांखळी कॉलेजीन आसतना बरयली. सो अच्छा. तेच्या सुरवातेक हां. एम आसतना ती आनी मातशी चड मोठ्या प्रमाणात बरयत. पूण कविता ही जी बरयल्ली आनी आयज पासून बरयत आसतलो हां. म्हणजे अभिव्यक्ती जी आसा कांय गजाली तुका कवितेंतल्यान येता, कांय गजाली तुका कथेंतल्यान येता, कांय गजाली कथेंतल्यान येयल्ल्यो पासून जाल्यार त्यो मागीर तुज्यो कादंबरी बरयता. हां. तुमकां खबर आसतली हांवें एक कादरफळ कथा बरयल्ली 1997 हां. हां. ताजी मुखार वचून हांवें ताजेर कादंबरी बरयली तें पुरण. ताका विमला पै साहित्य पुरस्कारय मँगलोरचो मेळिल्लो. ओके. अशें म्हणजे तूं निमाणें कशे पद्दतीन तें बरयता वा खंयच्यान कशे पद्दतीन तुका येता. कांय गजाली तुका कवितेंतल्यान येतल्यो, कांय गजाली तुका कथेंतल्यान येतल्यो, हां. कांय गजाली तुका निबंदांतल्यान येतल्यो. हां. हां. अच्छा. त्या अनुशंगान त्यो कथा कविता आशिल्ल्यो म्हाजे कडेन. म्हाका दिसलें की आतां त्यो प्रकाशीत करपाक जाय म्हणून ते 2013 हांवें ते आमचे आमी. आमचे आमी थंय पासून एक स्वर आसा हां. चिड्डल्ल्या माड्डल्ल्या लोक आमचे आमी हां. आमचे आमी. जे जे केन्ना उलोवंक ना, जे केन्ना न्ही जे आपलें मत केन्ना मांडूंक ना, जे कोण अभिव्यक्त जावंक ना, अशा चिड्डल्ल्या माड्डल्ल्या सामक्या कुशीक पडिल्ल्या लोकांचो आवाज कवितेंतल्यान तोडला. असो म्हाजे कथेंतल्यान येयला. हांव सदांच म्हणटा की हांव बरयता तें म्हजे खातीर न्ही, हांव बरयता तें दुसऱ्याचे सेंटिमेंट, दुसऱ्याक कितें दुख्ख आसा तें अभिव्यक्त करपाक. हय. तो दुसरो म्हजे कथेंतल्यान उलयता, आपल्यो भावना व्यक्त करता, हय. आपलें जिवन व्यक्त करता, आपल्यो अडचणी तो सांगता दुसऱ्याक. तुका एक बरी संद आसता कथेंतल्यान सांगपाक ती पात्राच्या तोंडांतल्यान. मग ते हांवें त्या ओके. कादंबरींतल्यान आसूं, कथांतल्यान आसूं, म्हजे कवितेंतल्यान आसूं तें सांगपाचो प्रयत्न केलो. ओके. तर तुम्ही आता म्हणले की तुम्ही चडशे बरयता ते हरिजन समाजाचे बद्दल बरयता, मागीर तांचे विशय मांडटात, मागीर तांचे डिफरंट प्रोफेशन म्हणा, नाजाल्यार तांचे डिफरंट काणयो, तांचे विशय. सो एक सांगूंक शकता आमी तेच टॉपिका बद्दल कित्याक ना अशें ना तेच अशें टॉपीक ना, ते हांव एक विशय आसतलो. पूण हांव सदांच पळयता की म्हज्या वाठारांतले जे समाज जो समाज आसा, ग्रामीण समाज आसा, वेगवेगळ्या हातूंतले लोक आसात, जे कश्टतात, जे कश्ट भोगतात, जाका त्रासदायक जीण जगतात, ताजें जिवन हांव मांडटा. तांकां वॉयसलेस लोकांक वॉयस दिता. ओके. हय, ती बरी गजाल. वॉयसलेस लोकांक वॉयस दिता. म्हणटकीर हांव म्हणटा कितें म्हाजी जबाबदारी ती दिसता की म्हाका जे लोक कितल्या शेकड्यांनी वर्सां उलोवंकूच ना पिळग्याच्यो पिळग्यो, ताका हांवें आव्हान दिवचो, ताजो आवाज बुलंद करपाचो. ओके. तांकां कितें दिसता तेंच म्हाज्या कथेंतल्यान मांडपाक जाय, जाल्यार तें सर्वदूर पावतलें. बरोबर. हय. पूण सर्वदूर पावतलें. म्हणून म्हाज्या कथेंतलो तो हो आसा, कॅरेक्टर आसा वर्सल कथेंतलो मधू. तो इतल्या लोकां मदीं सांगता की हांव धोल वाजोवं, इल्लोसो भुरगो लोकां मदीं सांगता हांव धोल वाजोवचो ना म्हणून. तुवें म्हाज्या बापायक बडयला, मारला, पळयला हांवें, आनी तातूंत तो मेला. ओके. म्हणटकीच हो जो आवाज जो आसा, तो आवाज जो साहित्यांतल्यान सर्वदूर पावपाक जाय, दर्या पलतडी पावूंक जाय. म्हणून म्हाका दिसता म्हज्या जी बिटरफ्रुटी आदर्श शॉर्ट स्टोरी जो पुस्तक आसा न्ही, तो म्यूज इंडिया ट्रान्सलेशन अवॉर्डाक नॉमिनेट जालो, शॉर्टलिस्टेड जालो. ओके. खूब आनंदाची गजाल कोंकणी खातीर. म्हणजे 104 पुस्तकां मदले मचोवन 19 हे आमचे 19 पब्लिशर आनी 20 आमच्यो भाशा, तातूंतल्यान कोंकणीचें पुस्तक 10 आयलें. ओ वाव. तातूंत मागीर हिंदीक एवॉर्ड मेळ्ळो, पूण स्पेशल एवॉर्ड ज्युरी एवॉर्ड हेका मेळ्ळो आमच्या वत्सल पिक्चर. ना आमच्या बिटरफ्रुटीक. बरी आमची कोंकणी खातीर बरी गजाल. आतां ते डेहराडून जे लिटल फेस्टिवल जावपाचें नोव्हेंबराक, ताका ते शॉर्टलिस्ट जाल्ले आसा. खूब अभिमान. आमचे खातीर खूब बरी गजाल न्ही. म्हणजे कोण ना कोण गोंयचे जो एका विशिश्ट समाजाचें दुख्ख कोण ना कोण थंय वाचता, पचयता, अनुभवता. गोंयाची एक बाजू आमकां खबर आसा, गोंयाची दुसरी बाजू आमकां खबर ना. हय. बरोबर न्ही. हय. गोंय बीच आनी गोंय पार्टी ह्यो सगळ्यो लोकांक खबर आसा, कोस्टल एरियेचे लायफ. पूण हे रानांतलें लायफ जें आसा तें खूब कश्टदायक आसा, त्रासदायक आसा, दुख्खदायक आसा. हाचेर कोणाचें लक्ष ना न्ही. म्हाका दिसता ह्या कथेच्या हेतूंतल्यान, माध्यमांतल्यान वाचकांचें लक्ष त्या कथेचेर या. सो हे आमचे मदीं आशिल्ले डॉक्टर प्रकाश पर्येकर, साहित्य अकादमी पुरस्कार विजेता. एकदां न्ही, 2दा फावो जाला. आज आमचे मदीं गोवा दूरदर्शना कार्यक्रमात आयले.
बरीच ते बरी चर्चा केली तांच्या बद्दल, तुमकां सुद्दां खूब म्हायती मेळ्ळा आसतली तांच्या चर्चेन. तर ते बरें करूं म्हणटा प्रकाश बाब, आनी तुमकां खूब खूब शुभेच्छा, आनी अशीच खूब पुस्तकां तुमी हे करची, पब्लीश करची आनी बरोवची, आनी गोंयचें आनी कोंकणी भाशेचें नांव वयर करचें, अशीच आमची इच्छा. देव बरें करूं.